सरकारने टोटल फेल हेका लागून टोटली सरकार फेल। प्रमोद सावंत जे आमचे चीफ मिनिस्टर आसा खाते तेंचे कडेन आसा, प्रशासन कशें सक्सेसफूल दवरचें हे खरें म्हणलें जाल्यार सरकारचें काम आसलें। आज तुमकां खबर आसा दोणाची संख्या दिसान दीस थंय वाडटा। जे लोकांचे कितें तरी अन्य म्हणजे भुरगो बरो ना जालो जावं घो बरो ना जालो जाल्यार लोक देवा कडेन मागणी करता लयराई आई कडेन की आमी तुका दोण करता आमच्या चेड्याक नाजाल्यार घोवाक, म्हाज्या घोवाक बरो कर म्हणून। एक देवाचें एक हें आसता की लोकांक भावरात आसा, लयराईच्या हितून लोकांक भावरात आसा आनी लोक तेका लागून दोणाचें हें आसा तें दिसान दीस वाडटा। तुमी पळयल्या ते तळे, ते ज्या जाग्यार दोण नातात ते तळे तुमी पळयला कितले ल्हान आसा। जे तळ्यान 50 लोक आसले 100 लोक आसले तांकां ओके आसा, त्या तळ्याची वाड जायना आसा देवाचो जागो, कित्याक ती तळ्याची वाड जायना, कित्याक ताका तशें करिना खंय तरी। मागीर तुमी दुकानां, सरपंच बी आसा, दुकानां वाडून इन्कम करपाक तुमकां ते दिश्टी पडटा। तुमी दुकानां घालता सामके गच गच गच, कित्याक आई देवीचेर जेन्ना भार येता होमकाणा भितर ती धांवता, जेन्ना कळस तिजो थंय हें करता दोणा वांगडा तेन्ना तेंचेर वेगळोच भार आसता। हें आमकां प्रत्येकाक खबर आसा, आमी ल्हानपणा पासून येयला आनी कितली तरी वर्सां तें आयकत आसा। दोण कशा रितीनी देवाचे भार येयल्ले हितून नाचता, तांकां कोणाची सूद आसना, तेंची भुरगीं खंय आसा ते खंय आसा तांकां सूद आसना, तांकां फक्त ती देवी तें होमकाण आनी ते तेंचे हे बेत घेवन तेंचे नाचप आसता। हें आमकां खबर आसतना प्रशासनान कितले थंयसर काळजी घेवपाक जाय, ती दुकानां केन्ना घालून दिवपाक जाय। ज्या दिसान तिजी जत्रा आसा तेन्ना ते आशी कुशीक कांयच आसपाक जायना। पयलीं इल्ल्याशा लांकडांनी ते होमकाण पेट्टाले, आतां प्रत्येक लोक व्हरोन व्हरोन एक 5 लाकूड एक 10 लाकूड थंय उडयता। होमकाण कितें पडटा, आईचें पवित्रपण कितलें आसा तें त्या पिंपळाच्या झाडा वयसून कळटा। कित्याक इतलो जेन्ना उजो भगभगता तरी सुद्दां एक पान ते काळे निळे धवे पिवळे कांयच जायना, तशें ग्रीन आसता, म्हणजे तिचें सत्वतपण आसा ते इतले म्हत्वाचें आसा। आनी ती जागृत देवी इतलें आसतना तुमकां कळना।